गोंयांत 3 जाग्यांचेर पोटवेंचणूक जाहीर जाल्या. त्या प्रमाण काँग्रेसीन म्हापशा सुधीर कानोळकार आनी शिरोड्या महादेव नायकाची उमेदवारी जाहीर केल्ली. मांद्रें मतदारसंघा खातीर उमेदवारी दिवपाचेर उमेदवारां मदीं वाद आशिल्ल्यान काँग्रेसीक निर्णय घेवपा खातीर उशीर लागलो. मंगळारा दीस सुनील कवठणकारान मांद्रेची उमेदवारी बाबी बागकाराक काँग्रेसीन दिवपाचें जाहीर केलां अशें पत्रकारांक सांगलें. Mandrem constituency official candidate of Congress party will be Babi Bagkar. We have already received this form. Thank you. Mandrem मतदारसंघा खातीर रमाकांत खलप, सचिन परब आनी बाबी बागकार उमेदवारी खातीर प्रयत्न करताले. तशेंच उमेदवारी तिगांतल्या कोणाकय दिल्यार तांचे बरोबर रावपाचें जाहीर केल्लें. काँग्रेसीन पयलीं रमाकांत खलपाक उमेदवारी जाहीर केल्ली, मात बोवाळ जातकीच तशीच दवरिल्ली. आतां बाबी बागकाराक उमेदवारी दिल्या. जांकां दोगांक उमेदवारी मेळूंक ना ते आतां बाबी बागकाराक बरोबर रावतले काय ना हें वेंचणुके वेळार दिश्टी पडटलेंच.